आतां पळय असले बी जे आहात न्हय पळय हे पळय अयसा हे पळय हे भितर पडात तो लास्ट मनीसूच तो कितें कितें यो रे यो रे फुडल्यान घेवया हो घेवया एक दोन ओके वे आतां मुन्सिपाल्टीन हांगासर बॅरिकेडींग करूंक जाय हांगा बॅरिकेडींग करा जर तुमकां जर ही फातर ह्यो फातरी घालपाच्यो ना बरें सामकें घट बॅरिकेडींग करा आयतां हांगा लोक गाडयो पार्क करतात लोक चलोन येतात स्कुटरी पार्क करतात आनी भितरूय पडले बी हे सेकंड टायम जाला आतां 4 म्हयने जाले तशेंच आहा कितें तें करत दाखयता आनी पयलीं हांगासर बॅरिकेडींग करा. माझे नाव संजय बर्डे हांव म्हापशेचो रावणारो एक रहिवासी असं म्हणचे पडले म्हापसा नगरपालिकेची चेअरपर्सन म्हापसा बाजारांत भोंवता म्हणशें आयकलें हांवें तिका जर आमी आदले दिसा व्हिडिओ काडलो आनी दाखयलो जाल्यार दुसरे दिसा ते वचून सारके करतात. म्हापसा मार्केट जे आसा ते म्हापशेकारांचे हाड अशें म्हणटात काळीज म्हणटा आनी तेज्या उपरांत आतां म्हापशेची वाटचाल आनी म्हापशेचो आमदार ही दिशा जी ह्या रस्त्याची मरोड रस्तो जो आहा बार्देस बाजाराचे जस्ट ऑपोजीट जे गटर आहा जे WRDक पडटा आनी म्युन्सिपालिटीच्या एरियेन पडटा आनी जे रस्त्याची परिस्थिती अशी जाल्या न्ही हांगा जर आमदारान जर ठरयलें किंवा आनी हांगाले नागरिकान जर ठरयलें दुसरे दिसा हांगा सुदारणा जाता. हे रस्त्याची गटराची परिस्थिती पळयत जाल्यार जी लेंथ जी आसा न्हू जवळ जवळ 1.5 मीटर आसा 1.5 ते 2.5 मीटर लेंथ आसा स्लॅबाची आनी तिजी वीथ जी आसा न्ही जवळ जवळ 40 सेंटीमीटर सुमार आसा. जंय लोखणाचे रोड आहा न्ही हांगा तुमी पळोवंक शकता हे पळय जी जाळी RCC जी आसा न्ही हांगा वयल्यान दिसता पळय 1 2 3 4 हे दिसता आनी 40 सेंटीमीटर सायज आसा स्लॅबाची 40 सेंटीमीटर रूंद आसा विड्थ आसा आनी जवळ जवळ 8 ते 10 सेंटीमीटर सुमार स्लॅब आसा. आनी जाळी जी आसता न्ही ही जाळी ही मदीं येवपाक जाय ही मदीं येवपाची आसा सेंटराक अशी येवपाची आसा ही वयल्यानूच दिसता. आनी जे WRDचे जे कोण काम जे घेतात जे कॉन्ट्रॅक्टर जे आसा न्ही हे इंजिनियर जे आसा न्हू तांकां ते सेट करता आनी ह्यो जाळयो ह्यो फातरी ज्यो आसा न्हू ताका कांय क्युअरिंग नासता. फातरी घातल्या उपरांत ते उदकान घालूंक जाय थोडे दीस क्युअरिंग जावंक जाय घट जावपाक जाय हे पळोवंक शकता जी कितकी लेंथ आसा ती एकदम लांब आसा तिजेर ती एकदम ती घट जालेली ना. सो आमदार म्हापशेचो आतां हे रस्त्यासून मातसो यो तुका पळयत जाल्यार हो रस्तो इतलो रुंद जाता न्हू हांगासून फुडें जर वयशी हांगा थंय आमचो बाजारांत वचपाची गेट आसा थंय फुडें थंयसर जर त्यो गाडयो ज्यो पार्किंग केलेल्यो आहा त्यो काडीत न्हू रस्तो इतलो रुंद जाता न्ही की म्हापशेच्या आमदाराक गाडयो खंय पार्किंग करपाक जाय गाडयेच्यो स्कुटरी खंय पार्किंग करपाक जाय हें सांगपाक जाय. फुडें वचून जर पळयत जाल्यार त्यो गाडयो जर काडीत जाल्यार 2 हांगासून गाडयो इतल्यो सुट्टल्यो बऱ्यो न्हू की हांगा लक्ष देणारो आमदार जो म्हणटा न्हू आपूण 4.5 वर्सां उपरांतूच काम करतलो असो काल तो तेजो स्टेटमेंट. आमी स्पश्टपणे सांगता की म्हापशेची वाताहत जी जाल्लेली आसा जे निवडून दिल्लेले रिप्रेझेंटेटिव्ह जे आसा मार्केट कमिटीचेर हांगा जो कोण आसा तेंच्यांनी येवन दाखोवन दिवंक जाय. बाजारांत जी शॉपां जी बंद पडटा तेजेर तुमी उलोवं नाका. तुमी उलयता आसतना म्युन्सिपाल्टीन जर तुमचो टॅक्स वाडयलो जर रिन्यू करूंक ना ते हेजेर जर तेजेर तुमी उलयता हे तुमी दाखोवन दियात मरे. बाजार कमिटी जी आसा न्हू तेंच्यांनी हांगा म्युन्सिपल कावन्सील जे आसा ते कावन्सिलर जे आसा तेंची एक हांगा बाजारांत कमिटी एक नेमणूक दिल्लेली आहा. तो चीफ ऑफिसर तो शेटकार वयर बोसलो आसता तो फक्त येता सकाळचो बसता आनी चल्लो. बाजारांत हांगा लक्ष घाल मरे मातशें. म्युन्सिपल इंजिनियर आहा म्युन्सिपल इन्स्पेक्टर जे आसा हे पळय हांगा बाजारांत म्हणटकूच हांगा जर कोणी गाडी जर दवरली तिणसाणचो आनी कोण जर येयलो आनी किंवा हांगासून जर चलत रातचो जर कोण गेलो हातून पडटलो आनी तो शुअर ताका मरे इंजुरी जावपाची शक्यता आसा. ताका लागून बेगींतले बेगीन हे काम करपाचें आनी म्हापशेकारांक दाखोवन दिवपाचें की हो आमदार हो तर कांयच काम करिना हे स्पश्ट जाल्लेलें आसा. जे कावन्सिलर निवडून दिल्लेले हे हांगा तुमी परिणाम तेजो पळोवंक शकता. निवडून दिल्ल्या उपरांत परिणाम कसो आसपाक जाय असो आसूंक फावना. हांगा झपाझप हांची कामां जाल्लेली जाय इतलें सांगपाचें पळयता. तांकां कितलें कितें म्हूण हांगासून आयकतले ते दुसरे आयकतले कित्याक लागून तेंचो जो हेड ऑफ तेंचो रिंग मास्टर जो आसा न्हू प्रमोद सावंत कितलें म्हटलें तो हे कानान आयकता आनी हे कानासून सोडून घातलो तो ताका कांयच म्हणपाची गरज ना आनी भिवपाची गरज ना म्हणटा जाल्यार म्हापशेकारांनी म्हापशा
आणि बाकीचे लोक जे बार्देस तालुक्यासून येता आसतना म्हापशान भोंवता आसतना तुम्ही गटरां घसर आहा ती पळयात, खंय स्लॅब मोडलेली आहा ती पळयात, लक्ष दिवन म्हापशें चला, तुमची जिवाची काळजी घेयात. कित्याक लागून म्हापशान येता आसतना खरोखरच प्रत्येकाने सावधानीचो आपले जिवाची काळजी घेवन तुमी बाजारात येवपाचें म्हूण मागता. देव बरें करूं. शेखर नायक गोवा यूट्यूब चॅनल. हांव आतां मार्केट, हें म्हापसा मार्केट, हें दिसता तें म्हापसा मार्केट हें पळय. आनी हेवटेन वेलिंगटनी चॅपल आहा, तशेंच फीश मार्केट, मागीर वेजिटेबल मार्केट. आनी हांगासर पार्किंग करतात, लोकांक चलपाक बी ही वाट दवरलेली आहा आनी पार्किंगूय आसता. एक एक टायम अशें पार्किंग आसता की लोकांक चलोंक मेळना आनी कोणी स्कुटरीत दवरले तांकां भायर काडूंकूय मेळना. कित्याक एका फाटल्यान एक अशें करून 3-3 लायनी जातात. आनी तितूंतसून हे पळय हें जें आतां जालां न्हू, हेका 4 म्हयने जाले आतां. हांवें जानेवारीच्या 13 तारखेक पयलो व्हिडियो केल्लो हेजेर की हें हांगासर फातर भितर पडोंक नासलेली, मोडून अर्द्या कडेन रावलेलो. तेज्या पयलीं एका वर्सा पयलीं काय कितें तर 8 म्हयन्या पयलीं ह्यो फातरी फुटोवन भितर पडलेल्यो आनी 4 दीस अख्खें ओपन आसलेलें. एकलो पडलो, म्हाका फोन येयलो, हांव येयलो हांगासर व्हिडियो केलो आनी आमच्या ट्रॅफीक डिपार्टमेंटाक सांगून हांगासर बॅरिकेडींग केलें. म्हळ्यार कांय सांगना, परते 4-5 म्हयने तशेंच जालें. बॅरिकेडींग ती सकयल पडली 4-5 दिसांनी, ती उखलपाची काम कोण करिना. आनी म्हापसा मुन्सिपालिटीचे इन्स्पेक्टर आहात, सुपरवायझर आहात, तेंचो स्टाफ आहा, हांगा तेंचे ऑफिस आहा मार्केटान. तांकां दिसता ते पळयता, ते येतात हेवटेन, म्हळ्यार कांय ना. मागीर तेंच्यांनी हाडून त्यो नव्यो कसल्यो 3rd क्लास क्वॉलिटीच्यो फातरी हाडून घातल्यो पळय ह्यो, त्यो परत्यो मोडल्यो त्यो मोडल्यो. आनी हालीं 4 दीस जाले एक गाडी हांगासून गेली, अशी पाक केल्ली दिसता सकाळीं फुडें, ती गेली आनी मातशी मोडली. तेजो CCTV फुटेज म्हाका मेळ्ळी एका शॉपासून. मागीर पयर आनी एक गाडी हांगा पाक केलेली, ताका दिसूंक ना, तेणी फुडें घेतली, तो सोमतें तेजे फुडलें व्हील भितर गेलें. लोकांनी ताका हेल्प करून तेजी गाडी भायर काडली, तेन्ना ही फातर भितर पडली. हांव म्हणटा 4 म्हयने जाले, 4 म्हयने रावलो हांव, तुमी केन्ना घालतले काय म्हणून. आतां पळय आतां कितें जालां पळय, आतां कळटा जाल्यार पळय लोकांक. ते आतां लोक चलोन येतले, हांगासून पडटले. आनी हांवें पळयलां खूब जाणांक त्रास जाता. आनी जेन्ना हांगा फूल जातलें हें पार्किंग, तितून स्कुटरी भितर पडटली. कितें तर करा मरे, दाखयतात तुमकां आमी. आनी तुमी आतां रस्ते करतात मार्केटांतले. हें कोणाक दिसना काय म्हणटा, हें कोणाक दिसना तुमकां? आं आतां पळय मरे कितें तें, हें पळय कितें जालां परिस्थिती पळय. आनी मुन्सिपालिटीचो आतां एकलो हांगा येवन गेला, सुपरवायझर सुद्दां हांगासून गेला. कितें एक शॉवालो म्हाका सांगलेलो, तेकाय दिसता न्हू बॅरिकेडींग करा मरे हांगासर, तुमचेर जायना जाल्यार कितें हाडून जाय मरे हांगा लोक पडटले म्हणून. खोल्ले हांवें दाखयलें तो साको, तेजेर तशें 4 दीस बॅरिकेडींग बी कांय ना. मागीर कसलें तें बॅरिकेडींग केलें तेंच्यांनी, हांवें व्हिडियो करिना फुडें. तें पांय लायले भितर पडटा आसलें. आतां पळय असले बी भितर पडोंक शकतात. आनी मेलो जाल्यार जबाबदार कोण? हात पांय मोडलेल्या. आनी एक नुस्तेकांनी उलयल्या फाटल्या व्हिडियोचेर की ती स्कूटर तेची भितर गेल्ली म्हणून. ते फाटी घेता घेता स्कूटर तेची भितर पडली म्हळ्यार तेन्ना ती फातर अर्द्याक आसलेली. आनी आतां हांव नोको, सकाळीं फुडें बी कितले लोक पडटात बी हांगासर, ते रातचे बिचे पडटा जाल्यार कितें ते थोडे आमकां शॉवाले सांगतात. आतां केन्ना घालतले तुमी? आनी एक वर्स जायतलें काय म्हणटा. आनी घालतना खंयच्या क्वॉलिटीचे घालतले आहात? परते मोडटात आसले. हो आतां आमचो म्हापशाचो मेन बाजार, फीश मार्केटा कडेन वचपाचो. त्याची परिस्थिती हांगासर ह्या ड्रेनेज सिस्टमीची कितें जाल्या ती पळया. त्या आमच्या शेखर नायकान 4-5 तरी व्हिडियो केले. हे एकदां कितें तरी हाडून 2 हें घातल्यो, बारीक बारीक ह्यो आमच्यो बसयल्यो, पूण त्यो मोडून काबार जाल्यो. तेंच. आनी आतां कोणूच हिका वाली असो कोणूच ना. गव्हर्मेंटान कितें तरी पावसा पयलीं हें कितें तरी करूंक जाय. पार्किंग हय, हें यूज करता पार्किंग मातशें हें करपाचें, लक्ष घालून. मान्सून हय लोक पडोन पडच्या पयलीं सारकें पार्किंग प्लस हय. लोक जे चलतात न्हू ते खंयच्याय टायमार भितर पडोंक शकता. पळय लोकांनी चलपाचें खंयसर. हें जें जालां न्हू, हें आतां फातर भितर पडल्या. 4 म्हयने जाले हेका. आतां हांवें व्हिडियो करून हेजे 3 व्हिडियो केले, कांयच ना, कांयच जावंक ना, कांयच करूंक ना.
घालपाचें